Running late on a Wednesday, shortcut by the freeway. Locked eyes as you passed me, two hearts on a cold street. Looking back at the same time, I feel your warmth, did you feel mine? I get the urge but I can't speak, two hearts on a cold street. I know this sounds crazy, but this could be fate. But I'm thinking maybe that you feel it too. Tell me, are you busy? And tell me you can stay, 'cause I'm thinking maybe for you I would travel to outer space, take a bullet to the heart just to keep you safe. For you, anything for you. With you all the years just fade away, like a dream in my arms but I'm wide awake. With you, whenever I'm with you. Ain't it funny how the time flies? Now you're here as my wife. Remember how you met me? Two hearts on a cold street, three kids in a big house. Can't believe we're here now. Your warmth has never left me. Two hearts on a cold street. And now it's not crazy, I told you it's fate. Remember that day as I lay here with you. So happy you weren't busy, I'm glad that you stayed. I still feel the same. Serginja Mugal Bapa, kain mina, taja lagna besaga, imala sangata taisat kastana, takasaru, kore magongu, kenji vigna anoran pura takarapungu, ada je lagna kaje, beretran zongo, amin papa lagi magia. आमचे बाबा सर्गिंचा तुझे नाव कोई तुझा तुझे राधम कायम तुझे कुशी सरकार जता तशी संसारान जा नमन मरियो कुटपन बदले सुन तुझे संगता स्त्रिया मित्र तुम सदैव अनसदीव फॉल की सुजित नमन मरियो कुटपन बदले सुन तुझे संगता स्त्रिया मित्र तुम सदैव अनसदीव फॉल की सुजित नमन मरियो कुटपन बदले सुन तुझे संगता स्त्रिया मित्र तुम सदैव अनसदीव फॉल की सुजित नमन मरियो कुटपन बदले सुन तुझे संगता स्त्रिया मित्र तुम सदैव अनसदीव फॉल की सुजित नमन मरियो कुटपन बदले सुन तुझे संगता स्त्रिया मित्र तुम सदैव अनसदीव फॉल की सुजित memang bapak kani kuta kani putra semua. Ye kam coba pak ye nama muri ye kan muka dewa din zile kerja hal mau usut bete yang kam coba pak sergin jatuh je nak kau tu ye razam kayong tu juga sesuai dengan tata si sonsran. Naman muri agat pun berdalih sampai je sangat astria di datun sedih ansedih fault ke sebagai. Memang buka kani kuta kani kuit terus. Sasma sawisho di dalam yang gitu. Muri Krista mai turun si mai segi. Bapak Ibu terjadi kejadian
counselor, my comforter in trouble. Come into my soul, come to make me whole, come to soothe me, make me your own. Holy Spirit, my counselor, my comforter in trouble. Come into my soul, come to make me whole, come to soothe me, make me your own. You're the promise of the Father, the power and the glory. Come to be with me till the end of time. The warmth of God's love poured in me, streams of joy fulfilling me, soothing my heart's pain to set me free. Make me strong in your embrace, sanctify with streams of grace, cover me with your wings. Make me strong in your embrace, sanctify with streams of grace, cover me with your wings. Holy Spirit, my counselor, my comforter in trouble. Come into my soul, come to make me whole, come to soothe me, make me your own. You're the promise of the Father, the power and the glory. Come to be with me till the end of time. I won't lie to you. I know he's just not right for you. And you could tell me if I'm off, but I see it on your face when you say that he's the one that you want. And you're spending all your time in this wrong situation, and anytime you want it to stop, I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted crown when you should be with me instead? I know I can treat you better, better than he can. I'll stop time for you the second you say you'd like me to. I just wanna give you the loving that you're missing, baby, just to wake up with you will be everything I need, and this could be so different. Tell me what you want to do, 'cause I know I can treat you better than he can. And any girl like you deserves a gentleman. Tell me, why are we wasting time on all your wasted crown when you should be with me instead? I know I can treat you better, better than he can. मोगान तुवें मुखार रचलोय आनी हो मोग कुटुंबा रूपान जारी जाय म्हणून आदाम आनी एवे तुवें लागीं हाडलें. आज प्रिमल आनी हेन्वीन लग्न बांदात एक जातात. तुज्या पवित्र नांवान ती सांगाता जीव मुखार येतात. तुज्या मांडवळे बराबर एकवटान जीव मुखार चलच्या ह्या बागी जोडयेक तुजी विशेष कृपा लाभय. आयच्या दिसाच्या सगळ्या लग्न कार्याचेर तुजें आशिर्वाद घाल.
कितेंच विघ्न आणि अडकळ नासतना सगळे कार्य बऱ्या तरान पंथाक पावोवन दी. तुज्या नांवान ह्या तुज्या भुरग्याचेर आतां कुटुंबाच्या वडिलांनी आनी मोगाच्या मनशांनी दिवच्या बेसांवां वरवीं तांचो फुडार संतोश भरीत आनी फळदायक जावन दी. तांकां सर्व वायट विघ्नांतलें आनी आडवरांतलें राखून व्हर. तांणी आशेल्लें आनी भुरग्यां बाळांनी सुफळ जाल्लें संतोश भरीत कुटुंब बांदूंक तांकां फावो कर. तूं सदांच तांचे सांगाता आसाय म्हणलो निरंतर आनंद तांकां फावो जावं दी. आमेन. आतां ह्या कुटुंबांत हांव सरिल्ल्या आमच्या मालगाड्या बसवतो एक आमचे बाबा एक नामान बरी एक आनंद बाबा भेटवया. आमच्या बाबा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नमान मरिये कृत्यान भरलेले सुनी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. एक आमच्या बाबा एक नमान मरिये भेटवया. आयच्या दिसा लग्न साक्रामेंतांत सांगता येवन कुटुंब रचून मुखार येवच्या प्रिमल आनी हेन्विना खातीर तांणी आशिल्लें कुटुंबाची वीत बऱ्या तरान पंथाक पावोवन दी आनी आयचें कार्य सर्व रितीन बऱ्यान जावन निमणून सुम्या जेजूची आशिर्वाद आतां मागया. आमचे बाबा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रास आमकां येवं, तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. नामान मरिये कृत्यान भरलेले सुनी तुजे सांगता स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फळ तुजे कुशीचें जेजू. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक. मोरिये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो माताव माये आमी तुजी भुरगीं. तूं आमची माय तूं आमकां जाय तुजे सरशी येता विघ्नान वारात सुखा दुखान माय तुजो आदार म्हाका. विघ्नान वारात सुखा दुखान माय तुजो आदार म्हाका. मोरिये क्रिस्ता माये तूं आमची माय सर्गी उलो माताव माये आमी तुजी भुरगीं. बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवान आमेन. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, forever, forever. Remember not your past anymore. Something new I'm doing for you. In the wilderness I will make a way. In the desert rivers will flow, will flow, will flow. You are precious to me. You are precious to me. You are dear to my heart. I will love you forever, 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 forever. I have called you by name. I have
not forsake you. Fear not, I have redeemed you, redeemed you, redeemed you. Georgia, wrap me up in all you want you. In my arms, oh, let me hold you. I'll never let you go again like I did or used to say. I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. Georgia pulled me in, I asked to love her. Once again you fell, I caught you. I'll never let you go again like I did or I used to say. I would never fall in love again until I found her. I said I would never fall unless it's you I fall into. I was lost within the darkness, but then I found her. I found you. चे आणि पुताचे आणि पवित्रत्वाचे नवे मुगाच्या पेनमेल आणि प्रेमल आणि तांच्या मुगाच्या आवयो प्रेनो आणि तशेंच कुटुंबाच्या आज पेनमेल आणि प्रेमल लग्नादर्शान ते कोरून आपण कुटाम रचित करोग देवाच्या मंदिर गोळे प्रमाणे हांगासर उबे जाल्यात पत्रकांत तयार आसात आणि या संदर्भात आम्ही तांचे सांगता आसा. या पत्त्या सक्रमेंट आणि स्वीकार करच्या ह्या संदर्भाचेर हांव तुमकां हेनवेन आनी प्रेमान देवा मुखार तुमची बसावणी करूंक आनी तुमचें कुटाम आज तुमी आज आराम करून ते शाश्वत तरांतेन जियोंक मुखार सकता आसतना आमी देवाचो आशिर्वाद तुमचेर मागता आनी हांगासर आसल्या सकट पाद्रा बसावला तशेंच हांगासर ती तुमची कुटुंबाची इश्टा मंडळ भाऊ भयणी सगळे सगळ्यांच्या नांवान हांव तुमकां ह्या पवित्रच्या नांवान तुमकां स्वागत करता आनी तुमकां देवाचो आशिर्वाद मागता हे लग्नाचें जिवीत तुमच्या हातींचें घालून दी आनी सुदूस बरीत जावन दिवन देवाच्या आशिर्वादा मध्ये तुमकां स्वागत. Hallelujah, संगी मेळो रगमनी तन्मे गायता जोड्या तू एक मोगा सोया तुझे लगी माता लग्न संस्कार ते जाऊच्या पहिल्या दियास तुझे समोर आदर्श कुटाम बांधून हाडू लाभय तांकां तुजो आदार आपले नवऱ्याचो बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या समे जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकपूण
तुमचे सोबे आसो तुमचे सोवे आसो मोगाळ भोवन आणि बहिणीनो आणि लग्न संस्कार सोडूंक ह्या वेदी मुखार आयलेल्या हॅनमिन आणि प्रेमल तुमच्या जिवितांत आज उरतो दीस देवान तुमकां फोव केला तो दीस तुमच्या लग्न संस्कार असो वो संस्कार तुम्ही घेवन एक भगवंत कुटुंब हाडूंक तुमी आयती जाल्यात आनी आज जेजू बरो गोवळी ही परब पवित्र सभेंत आमी सुरून आसा आनी जेजू जावन आसा आमच्या जिवितांत आमकां वाट व्हरून वेसो आमचें जिवीत रुपीत करचो आमकां मार्गदर्शन दिवचो आनी आपलोच जीव आमकां दिवचो आनी हो बरो गोवळी आमच्या जिवितांत आमच्या कुटुंबांत आमच्या शेजारा आमी हर एकलो बरो गोवळी जावन जिवच्याक सुमी आमकां आपयता प्रेमल आज जावन तुजो बरो गोवळी जावन आसा एनवीन आनी एनवीन तुजी पत्नी जावन आसा प्रेमल तुज्या जिवितांत एक गोवळी जावन वा बरी संगतीन जावन तुका देवान फोव करची आनी तुमी दोगांनी एक कुटुंब बांदून हाडून पवित्र सभेंत तें सुबोवंक आसा पवित्र सभेंत तें नेटोवंक आसा आनी बऱ्या गोवळ्याची देख म्हणची मोगाची सोंसणिकायेची संतोशाची समाधानाची आनी भक्षणाची जिवीत तुमी जिवन एकामेकाक तुमी मोरा पर्यंत संगता रावोवंक आसा आनी लग्न जिवीत जिवंक आसा हे जिवीत जिवच्याक देवाचो आदार कृपा अति गरजेचो आनी कृपा देवाची ससाई तुमकां मेळच्याक आमी हांगासर जमल्या ह्या मिसेच्या बलिदानांत तुमकां तुमचे पासून मागोवंक आनी देवाचो आदार आनी बेसवां तुमचेर देव दराळमापण वचून दी म्हणून मागच्याक आमी हांगासर आयल्या तर हे आमचे मागणे सरेस्पर देव मानून घेवन दी म्हणून आमी मागता आसतना आमचे उणेपण आमी ओळखून घेवया आनी तो सर्वेस्पर देव तुमकां सांगात आज हांगासर आपोवन हाडलेलो तुमी मरा पर्यंत एकामेका तुमी विस्वासपणान आनी मोगान रावोवंक तसो तो जेजू क्रिस्त तुमकां फोव करून दी म्हणून आमी मागता आनी हे आमचे मागणे सर्वेस्पर देवान स्विकार करचे पासत आमचे उणेपण ओळखून घेवया देवान एकामेकांतर मोगसणे मागून हें बलिदान भेटोवच्या खातीर आमकां आमी तयार करया सांगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदवेदरा देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसरून सांगता मनान जिरून तोंडान विसरून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यात म्हजो अपराध म्हजो गोड अपराध ह्या पासून भगेस्तान अहंकार बरी सगळ्या देवतां आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो तुजे खातीर आमच्या सरेस्परा देवा लागीं विनात प्रार्थना मागता सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पदकां बुगसून आमकां ससल्याच्या जिविताक पावो आमेन उत्सर्गी आणि शांती इष्टा संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सर्ववेदात देवा बाबा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही
आम्ही तुका विश्वासा तुझ्या दोन वैभवापासून आम्ही तुका मागता सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुत्रा सोम्या देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काटाय आमची काबूल कर तू बापाच्या उजळ्यात पोचलाय आमचे मागणे मानून घे इत्या पवित्र सांगावी देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थूया. सर्वेश्वर आमच्या मुगाळ बापा आमची मागणी देन ऐकून घे हॅनमिन आणि प्रेमा तुझ्या भुरग्यांचेर तुझो कृपेचो पावस घाल तुझे वेदी मुखार ती लग्नात एक वडतात तसेच एकामेकाच्या प्रतिमोगात तांकां तीर कर आमच्या सुमयाचे पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करव देव तुझे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणात जियेत आणि रजवड चलयता ससनाच्या ससना धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतले वसाप तवळ पेद्रू 11 जाणां सांगाता उबो रावलो आनी व्हडल्या ताळ्यान लोकां लागीं अशें उलोवंक लागलो तर तुमी कुर्सार मारल्ल्या त्या जेजूक देवान सुमी आनी क्रिस्त केलो म्हूण इस्रायेलाच्या सगळे घराणे दुबावावीन जाणा जावं ही उतरां आयकताच तांची काळजां सिंदले बरी जालीं आनी पेद्रू लागीं आनी हेर धर्मदूता लागीं तांणी अशें विचारलें भावानो तर आमी कितें करीजे तवळ पेद्रून तांकां जाप दिली पाताक रडा आनी जिनी बदला आनी तुमचे मदलो हर एकलो आपल्या पातकाचे बक्षणे जोडच्याक जेजू क्रिस्ताचे नांवी पवित्र साण घेवं तवळ तुमकां पवित्र आत्म्याचें देणे मेळटलें कित्याक तुमकांच म्हूण ही बसवणी केल्या तुमकां आनी तुमच्या भुरग्यांक आनी पयस आसल्या सोमेस्तांक म्हूण ती केल्या जाका सरेस्पोर आमचो देव आपोवणें दिता त्या हर एकल्यांक म्हूण ती केल्या ह्या आनी हेर साबार उतरांनी पेद्रून तांकां रुजवात दिवंक पळयलें आनी हे सृश्टी संतती तावन तुमकांच बचाव करा म्हणून तांकां उलो दिलो उपरांत तांचे उतर मानून घेतिल्ल्यांक पवित्रान दिलें सुमार 3000 जण त्या दिसा तांच्या मेळान दाखल जाले देवाचें उतारें Servis por mozo gobli Kain smakau nena Servis por mozo gobli Kais makaunena Servis por mozo gobli Kain smakau nena Pasmo soro mertatai Tumaka vishivita Nisha tu kasarshi Maka doa por morta
घालता मुझ्या जिवाक नव्यान घाटाय दिता Servis formoso goli Kain swaka unena आपल्या नावासरी तू म्हाका नीट वाटेन चलयता कालोकाच्या भुयारांतल्यान हांव चलता तरी कसल्याच वायटाक हांव भिवचोना कित्याक तूं म्हजी सोबे आसाय तुजो दांडो आनी बेतासा ती म्हाका धैर्य दिता Servis formoso goli Kain swaka unena Servis formoso goli Kain swaka unena साम पेद्रूच्या पहिल्या पत्रांतलें वाचप. प्रिती मोगाचेनो, बरें केल्ल्या खातीर तुका जर सोसूंक मेळ्ळें आनी सोंसणीकायेन तुवें तें सोंसलें तेदवां जाल्यार देवाक तूं मानवताय. तुमकां आपोवन मेळ्ळां हेच खातीर, कारण तुमचे पासत पयलें क्रिस्तान कश्ट सोंसल्यात. ताच्या मेटांनी तुमी चलच्याक ताणेंच तुमकां देख दिल्या. ताणें कांय पाप आदारलेलें ना आनी ताच्या तोंडांत कसलेंच कपटीपण आयिल्लें ना. ताका सवुल्ल्या वेळार ताणें फाटीं सवलें ना. ताका कश्ट येतना ताणें बेश्टायलें ना. बगार निती प्रकार झडती करतल्याचे जतनेक आपणाकच ताणें ओपून दिलो. आमी पातकाक मरून पवित्रपणाक जिवचे खातीर कुरसायिल्ले आपले कुडींत ताणें आमचीं पातकां वोवयलीं. ताच्या गायां वरवीं तुमी गूण जाल्यात. तवळ पर्यंत वाट चुकोवन गेल्ल्या बकऱ्यां बरी आशिल्लीं तुमी आतां तुमच्या आत्म्याच्या राखण्या आनी गोवळ्यातय फाटीं आयल्यात. देवाचें उतर हें. सर्वेश्वर तुमचे सोफे आसो तुमचे सोवे आसो सुवांग परमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया त्यावेळी जेजून परिसेवा लागीं म्हळें, सतत हांव तुमकां सांगता, जो कोण बोकऱ्याच्या गोट्याक दाऱ्यांतल्यान भितर सरनासतना दुसरेच वाटेन सोडून येता तो सोर आनी लुटकार. जो कोण दारांतल्यान भितर सरता तो बोकऱ्याचो गवळी. हाका राखवळ दार काडटा. बोकरे ताच्या थाळ्याक खाण दितात. आपल्या बोकऱ्यांक तांच्या नांवान उलो करून तांकां तो भायर व्हरता. तांकां सकटांक भायर काडटास ताच्या फुटल्यान तो वेता आनी ताचो थाळो वळखातात ते बोकरे ताच्या फाटल्यान वेतात. परक्या फाटल्यान ते बिलकुल वचनात. ते परक्याचो थाळो वळखनात जाल्ल्यान तांचे तावन ते फोळण धांवतात.
जेजून तांकां ही वपार सांगली पूण ताणें सांगलेल्याचो तांकां अर्थ जालो ना. देखून जेजू परत्यान म्हणालो, सतस हांव तुमकां सांगता, हांव बकऱ्यांचें धार. म्हजे पयलीं आयिल्ले सर्व सोर आनी लुटकार, देखून बकऱ्यांनी तांकां गुमान करूंक ना. हांवूच तें दार. म्हजे मुखार भितर सरता तो शाबितायेन आसतलो. तो भायर भितर वेतलो, ताका सोरोवी मेळटलो. सोर येता फकत सोरूंक, जिवीशी मारूंक आनी विबाड करूंक. हांव आयलां तांकां जिवीत मेळो म्हण, भरोवन वमतोच्या मापान तें मेळो म्हण. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ते मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, पास्काच्या काळार आमी आसांव आनी आयच्या देवस्तुतीचे वाचपा आमकां जेजू बरो गवळी म्हणलो संदेश दिता. जेजू जावन आसा बरो गवळी. तो आपल्या शेळ्यांक मुखार सुंक ह्या मार्गदर्शन दिवंक बरी क्रिस्तांवचिनी जियोंक शिकयता. एका गांवांत एक राय आशिल्लो आनी रायाक एक तरणाटो पूत आशिल्लो, रायकुवार. ताच्या आस्थानांत काम करतली एक दुर्बळी स्त्री आनी ताची एक तरणाटी धूव. ह्या रायाच्या पुताक तो सदां त्या साकरणीच्या धुवेक पळयतालो. ताच्या आस्थानांत काम करनाशिल्लें तें. ताका पळयतना पळोवन त्या साकरणीच्या धुवे कडेन त्या रायाच्या पुताक मोग जाता. ह्यो रायाच्या मंत्री कडेन सांगता आसतना मंत्री सांगतात, तूं रायाचो पूत मुखलो राय जावन आसाय आनी ती जावन आसा एक साकरणीची धूव दुर्बळी. हो संबंध सारको जायना. पूण रायाच्या पुताक इतलो मोग आशिल्लो की तो कितें करचें म्हणून चिंतून आशिल्लो. एक दीस थोड्या मंत्रीक आपोवन विचारता, म्हाका त्या चलयेचेर मोग जाला पूण हांवें कशें सांगीत. मंत्री सांगतात, तूं बऱ्या रयाळ नेसान न्हेस, भांगार घाल आनी ताच्या घरा मुखार वच. तुका पळयोवन ते तुज्या पांया मुखार सरपडोवन तुज्या मोगाक ओप्पिगे दितली म्हणून. पूण रायाच्या पुताक हें सारकें दिसूंक ना, कित्याक तो ग्रेस्त मनीस आनी ती दुर्बळी एक गुलाम जावन ताचे संगी येत तें ताका नाका आसलें. त्या देखून एक सांजेर कोणायकी सांगनासतना तो आपले रयाळ मुस्तायकी काडटा, भांगार जे कितें आभारण आसा तें बोर काडटा आनी सादें वस्तूर न्हेसोन साद्या मनशा बरी त्या साकरणीच्या घरा लागीं वेता आनी आपयता. आनी साकरण येता आसतना तिका सांगता, म्हाका तुज्या धुवे लागीं मोग जाला, तूं म्हज्या मोगाक कितें म्हणून जाप दिताय. आवय धुवेक आपयता आनी रायाच्या पुतान सांगता आसतना तो एक सादो मनीस जावन आयला, त्या देखून तसो मोगाक ती जायत म्हणटा आनी तो राय त्या साकरणीच्या धुवेक आपणावून घेता. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, ही एक सादी खाणी पूण ही जावन आसा आमच्या जेजू क्रिस्ताची खाणी. आमचो जेजू क्रिस्त दुर्बळे जाल्ले आमच्या खातीर तो देव तरी ग्रेस्त तरी आपली ग्रेस्तकाय सांडून ह्या संवसाराक दुर्बळ जावन येता. ताच्या दुर्बळकाया मुखांतर आमकां ग्रेस्त करची ताची खुशी जावन आसली. मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, जेजू क्रिस्त जावन आसा आमच्या कुटुंबाचो बरो गवळी. आमची कुटुंबां मोगाची कुटुंबां करून मोगान जियोंक आमकां तो आदार दिता आनी आपोवणें दिता. अशें म्हणटा आसतना मोगाच्या भावान आनी भयणीनो, आज आमचो भाव हेन्वीन आनी प्रिमळ लग्नाच्या बेसांत एकपडोंक मुखार आयल्यांत, त्या मोगाच्या बांदांत तांकांच बांदूंक मुखार आयल्यांत. तर ह्या मोगाचेर आमी नियाळ करचो जाल्यार मोग एक केवल भावन न्हय, मोग जावन आसा एक निर्धार, एक आपोवणें, एक देवाचें धेने.
उत्पत्ती ग्रंथात आम्ही वाचता सर्वेश्वर देव म्हणालो मनशानं एक सुरे असचे बरे नाही. तर आम्ही समजून घेऊयात मगाच्या भावना आणि बहिणीनो आरंभात आवनून मनशाक एक पोटा खातीर या सहा मिलना खातीर देवान रचला. संबंधा खातीर रचला म्हणले देव आमकां उगडापे करता. लग्नाचो संस्कार या लग्न एक समाजाची सृष्टी या रचन नाही, या एक केवळ संप्रदायी नाही. लग्न जावन आसा देवाच्या चिंतपाचे या मांडावळीचो एक भाग मनशाच्या स्वभावाचेर बरयल्ले जावन आसा. देवाच्या चिंतपाचो भाग मनशाच्या स्वभावाचेर बरयल्ले ते जावन आसा. त्या देखून सांग पावलो एफेसकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 5:32 वळीन सांगता काजारी जिवीत काजार जावन आसा एक मिस्तर या व्हड एक सत गुठाचे सत. हो कसलो गुठ जावन आसा. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो ह्यो गुठ तसोय कित्याक दोन मनशां दोन व्यक्ती सांगाताची मुखार सरतात या लग्ना मुखांतर. ही दोन्ही व्यक्ती दुसऱ्या दुसऱ्या कुटुंबाची दुसऱ्या दुसऱ्या परिसरांत जियेल्ली ती दुसऱ्या दुसऱ्या स्वभावाची दुसऱ्या दुसऱ्या चिंता तांचे थंय आसा मनोभाव तांचे थंय आसा मनस्थिती तांचे थंय आसा. पूण मोगान ती सांगाता येतात सांगाता जियेतात. हें जावन आसा एक मिस्तर. आनी हो कसलो मिस्तर गे म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आनी धर्म सभेचो आसलो तो मोग तो कसो मिस्तर गे तसलोच मिस्तर हे लग्नाचें जिवीत म्हणटा सांग पावलो. मोगाच्या भावन आनी भयणीनो आमी आयकल्ले प्रमाणे दोन व्यक्ती दुसऱ्या दुसऱ्या मनोभावाची दुसऱ्या दुसऱ्या मनस्थितीची दुसऱ्या दुसऱ्या कुटुंबात जावन आयलेली दुसऱ्या दुसऱ्या परिसरांत वाडलेली ती एका सांगाता एक पडत आसतना ते विभिन्नता कितें आसा ती पयस करचे न्ही भगार ती मोगांत एक करचे. आनी तें एक सुलभाचे काम न्ही कश्ट आसा पूण देवाच्या कृपेन साध्य आसा. त्या देखून तुमी आयकलां जावंक पुरो काजाराची चिठी वाचता आसतना देवाच्या कृपेन लग्न जिवितांत एकपटो मुखार सरल्या म्हणटात. मनशाच्या सक्तेन की तेंचं साध्य ना पूण देवाच्या कृपेन साध्य आसा. आनी मोगाच्या हेन्वीन आनी प्रिमाल आज या लग्नाच्या जिवितांत तुमी एकपटो मुखार आयले आसतना तुमी भास दितात. कसली ती भास? ती भास जावन आसा सुखांत तशें दुखांत पिडेन तशें भलायकेंत हांव तुका विश्वासी रावतलो आनी सदांच तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो या लेखतली म्हणून. ही जावन आसा भास तुमी दिवची ती आनी ती भास तुमी अखेरी पर्यंत सांबाळूंक आसा. एकामेकाक विश्वासी रावूंक केवळ खुशेच्या संदर्भांनी न्ही संतोषाच्या उल्हासाच्या संदर्भांनी न्ही भगार दुखांत सयत भलायकी आसतना मात्र न्ही भलायकी नासलेल्या वेळारी पिडा आसल्यारी तशें असो अर्थ कितें म्हळ्यार जिविताच्या हर एका घडये सांगाता रावचे विश्वासी रावचे. कित्याक ही तुमची जोडी जावन आसा देवान केल्ली ती मनशान विसरली न्ही. तुमी पळोवन आसूंक पुरो एकामेका या तुमच्या कुटुंबाच्यांनी विसरून काडलेले जावंक पुरो पूण तें रचल्ले देवान खुशी देवाची. त्या देखून मोगाच्या भावान आनी भयणीन प्रत्येक जावन हेन्वीन आनी प्रिमाल तुमी ती दिल्ली भास तुमी सदांच सांबाळूंक आसा विश्वासान रावूंक तशेंच एकामेकाचो मोग करूंक. तुमचें जिवीत कुटुंबाचें जिवीत या खाजारी जिवीत सुफळ जायचें जाल्यार तुमचें हें खाजारी जिवीत मोग म्हणल्या त्या विशयाचेर बांदून हाडूंक तुमी जाय. मोग जंय मोग आसा थंय सगळ्यांचो साध्य आसा. आनी कसलो तो मोग आमी सांग पावलान कोरिंदकारांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 13 आमी वाचूंक आमकां मेळटा. कसलो तो मोग? निस्वार्थ मोग. हेरांच्या दुखांत तांकां सांगात दिवचो मोग हेरांच्या कुशेंत तांकां सांगात दिवचो मोग हेरां जिखल्या वेळार तांच्या सांगाता रावचो मोग. तसलो मोग त्याग असो मोग
जेजू क्रिस्तान कशें आपणाक कसो त्याग करणं आमकां समर्पण दिलो तोच मोग आमी आमच्या कुटुंबांत प्रत्येक जावन तुमी तुमच्या काजारी जिवितांत रुता करूंक आसा. आनी अशें म्हणटा आसतना तुमचो मोग 4 खांब्यांचेर तुमी उबारूंक जाय. या मोगाचे काजारी जिवीत 4 खांब्यांचेर तुमी उबारूंक आसा. कसले ते 4 खांबे? पयले सुवातेर आसा तशें स्विकार करचें, एक्सेप्टींग एज यू आर. तुमचें तें उणेपण आसूंक पुरो, बरेंपण आसूंक पुरो मस्तो, बरेंपण आपणावंक सुलाभ, पूण तुमचें तें उणेपण आसूंक पुरो. सर्व तें उणेपण आसा, सर्व तें समस्या आसात, तोंदरे आसात. आमी कित्याक आमी मनशां, आमी संपूर्ण न्ही, संपूर्ण देव मात्र. असले संदर्भार तुमी तुमचें तें उणेपण आसल्यार तुमी सूख केल्यार एकामेका आसा तशें तुमी स्विकार करूंक आसा. दुसरी खांबो जावन आसा बरें मागचें, उलोवचें, एकामेकाक वेळ दिवंक आसा. या एप्रिशिएटींग ईच अदर. हर एका घडये तुमी एकामेका विशयांत बरें उलोवंक आसा. चुकी घडोवंक पुरो तुमच्या जिवितांत. थोडे फावटी वेळ करून येवंक पुरो. तुमचें काम वेळ टायमार जावचें ना. घरा येता आसतना वेळ जावंक पुरो, पुरपुरचें न्ही. तशेंच तुमी एकामेका वेळ दिवंक जाय. कित्याक तुमी एकामेका वेळ दिल्यार तो मोग घट उरता, नातल्यार मोग घट उरोवंक साध्य ना. तशेंच तिसरें जावन आसा, तिसरो खांबो जावन आसा बोगसूचें एकामेकाक. चुकी घडोवंक पुरो, या उणेपण आसूंक पुरो. तुमी दुसऱ्या कुटुंबांत आयिल्ल्यात, तुमची चिंता दुसरें आसा, थोडे फावटी मनस्ताप येतात. मनस्ताप येवचें सहज. जर एका कुटुंबांत कसलोच मनस्ताप ना, या भिन्नाभिप्राय, या अभिप्रायाचे तारतम्य ना म्हणटीत जाल्यार ते कुटुंब मोगान जियेना. जर हे कुटुंब मोगान जियेता तर थंय मनस्ताप येवचें साध्य आसा. कित्याक आमची मनस्थिती, मनोभाव दुसरो तुमच्या थंय येवंक पुरो. तो व्हडलो एकामेका बोगसूंक जाय. बोगसूचें आनी बोगसाने विचारचें. तुमी केल्ली ती सूख म्हणून तुमकां समजत आसतना एकामेका वचून बोगसाने मागा. या तुज्या सांगातीन या सांगात्यान सूख केल्या म्हणून तुका बगता आसतना ताका बोगसाने दिवंक तुमी तयार जावंक आसा. तो व्हड तुमचो तो मोग जिवंत उरता, जिवाळ उरता. चवथो खांबो जावन आसा मागणें. जर तुमी मागण्यांत सांगाता मेळटात, तुमचें कुटुंब ह्या काजारी जिवीत घट उरता. कित्याक एक प्रसंगदार तो प्रोटेस्टंट जाल्यार तो सांगता लग्न जावचें खाली 2 मनशांनी न्ही, भगार तेगांनी. लग्न जावचें दोगां एका चलयान आनी चलयेन न्ही, पूण तेगांनी. एक चलो, एक चली आनी तिसरो कोण तो देव. जर या तेगा पैकी एकलो ना, काजारी जिवीत घट उरोवंक साध्य ना. चलो ना, काजार जायना. चली ना, काजार जायना. देव ना, काजार जायना. तर तुमच्या सांगात तुमी देवाक वेळ दिवंक आसा. तुमी कितल्याय राठवळेन आसूंक पुरो, सकाळीं जावन सांजेर म्हणसर तुमची कामां आसूंक पुरो, पूण सांजेर एक घडी थोडो वेळ देवा सगळी करशिया, देवाक वेळ दिया. जर तुमी थोडो वेळ देवा ते मागण्यांत करशिलो जाल्यार त्या देवाची कृपा तुमच्या कुटुंबाच्या जिवितांत, तुमच्या खाजारी जिवितांत तुमचो मोग घट करूंक सदांच लाभतली. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, एक फावटी काजारी जोडयांचें सहमिलन आसलें. सबार काजारी जोडी, यशस्वी काजारी जोडी थंय आसली. तवळ तांचे थंय चर्चा जाता आसतना तांकां एक सवाल विचारलें, तुमचें काजारी जिवीत यशस्वी जायचें जाल्यार कितें गरज आसली, या कशें तें तुमचें काजारी जिवीत यशस्वी जालां. तवळ एक स्त्री म्हणटा आमचें काजारी जिवीत तशेंच हर एकल्याचें काजारी जिवीत घट उराचें जाल्यार, यशस्वी जायचें जाल्यार त्या काजारी जिवितांत 3 विशय गरजेचे जावन आसात. 3 विशय गरजेचे जावन आसात. मोग, त्याग, बोगसाने. मोग, त्याग आनी बोगसाने. आमी येदोळसो मोगा वयर नियाळ केलो. तो खरो मोग तुमच्या जिवितांत आसूंक जाय. तुमचें काजारी जिवीत मोगाच्या बुन्यादीर बांदून हाडूंक जाय. सांपावलान हो सुलो दिला हर एका कुटुंबाक. तें कुटुंब मोगाचेर बांदून हाडूंक. आज तूंय
हेन्विन आणि प्रिमल तुमचे काजारी जिविताक तुम्ही भितर तरता असताना तुमचे काजारी जिवीत मोगाच्या बुनयादीर तुम्ही बांधून हाडा. तशेंच जावन आसा त्याग. तुमच्या खाजारी जिवितांत साबार त्याग करूंक तुमकां मेळटलो. जर तुम्ही त्याग करूंक तयार ना जाल्यार तुमचे खाजारी जिवीत बरें जावन उरोवंक साध्य ना. ते बरें जावन उरोवंक उराचें जाल्यार त्याग करूंक जाय. ल्हान आनी व्हड त्याग. जिविताच्या ह्या काजारी जिविताच्या पयल्या दिसांनी तुमकां हें सुलाभ भोगोवंक पुरो. पूण दीस वेताना एक तितले सुलाभायेचे न्ही. तुमच्या वडिलां कडेन तुमी विचारलें तांकां कळटा काजारी जिवीत कश्ट आसात काजारी जिवितांत ती. पूण तुमचे ते त्यागाचो मनोभाव आसा तो वळखंडीत जावन कसले कश्ट आयल्यार सांगाता रावून ते मुखार सोंक साध्य जाता. एकामेका पाठिंबो दिवंक साध्य जाता. आनी बॉक्सांनी येदोळूच आमी पळयलें बॉक्सांनी तुमच्या कुटुंबा जिवितांत बॉक्सांनी आसूंक जाय. तर मोगाच्या भावांनी भयणीनो प्रत्येक जावन प्रिमल आनी हेन्विन तुमचे काजारी जिवीत तुमी आज बांदता आसतना क्रिस्ताचो तो मोग तुमच्या जिवितांत जेया. कसलो तो मोग क्रिस्ताचो मोग जावन आसलो विश्वासी मोग. तो अखेरी पर्यंत मरण सोंसता पर्यंत विश्वासी रावलो देवाक आनी मनशांक तो विश्वासी रावलो. कळनासतना दिवचो कॉन्स्टंट लाव सदांच दिवचो. कसलेच कश्ट येवन दीत कसलेच समस्या येवन दीत एकामेका मोग तुमी वांटून आसूंक जाय क्रिस्तान वांटिल्ले प्रमाणे. तशेंच त्यागाचो मोग तुमकांच तुमी खाली करूंक पडल्यार खाली करा आनी एकामेकाक समर्पण दिया. आनी जीव दिवचो मोग. क्रिस्तान जीव दिलो. तुमी एकामेका खातीर तुमच्या कुटुंबा खातीर जीव दिवंक म्हळ्यार तुमकांच समर्पण दिवंक तयार आसूंक जाय. तर हे थोडी चिंता तुमच्या मतीन दवरा. तशेंच काजाराचें जिवीत तुमी आरंभ करता आसतना मोगाचेर जिवीत तुमचें बांदूंक तुमकां तसो देव कृपा आनी आदार दिवन दी. आमी सर्वांचें मागणें तुमचे सांगाता आसा. तुमच्या कुटुंबान जिवीत यशस्वी जावन दी सुफळ जावन दी म्हणून आमी सर्व तुमचे खातीर आज तशेंच सदांच मागणें करता. आमेन. मोगाच्या इश्टनो पवी सभेच्या हांगा जमलेले परजे मुखार सर्वेस्परान तुमच्या मोगार आपली मोर मारून तीर करच्याक तुमी ह्या देव मंदिरांत आयल्यांत. ह्या तुमच्या मोगार क्रिस्त भरपूर आपलो आशिर्वाद घालता. पवित्र स्नानान ताणें तुमकां पवित्र केल्यान आनी आतां एकामेकाक मोरा पर्यंत विश्वासी रावूंक आनी लग्नाचे हेर सगळे कायदे पाळूंक ह्या केरीत संस्कारान तो तुमकां देण्यांनी भरता आनी घटाय दिता. ह्या पासत तुमचे मौन समजून घेवच्याक पवी सभे हुजीर हांव तुमकां विचारतां. हेन्विन आनी प्रिमल कोणेच बळ करिनासतना पूण आपकोशेन आनी सगळ्या मनान लग्न जावंक तुमी हांगा आयल्यांत. वय हांव आयल्या. तुमच्या लग्नाच्या सगळ्या जिवितांत एकामेकाचो मोग करूंक आनी एकामेकाक मानान लेखूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. देवाच्या हातांतली कशी भुरगीं बाळां मोगान घेवंक आनी क्रिस्ताच्या आनी ताचे पवी सभेच्या नेमा प्रमाणे तांकां ल्हान व्हड करूंक तुमी तयार आसात. वय हांव तयार आसा. लग्नाचो एकवट जोडूंक तुमची खुशी देखून एकामेकाचो उजवो हात धरात आनी देवा मुखार आनी ताचे पवित्र सभे हुजीर तुमची काबलात उसारात. हांव हेन्विन तुका प्रिमल म्हजी पतीन म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतलो आनी तुका मानान लेखतलो म्हूण भास दिता. हांव प्रिमल तुका हेन्विन म्हजो पती म्हूण घेता. सुखान तशें दुखान पिडेन तशें भलायकेन तुका विश्वासी रावतली आनी सगळ्या म्हज्या जिवितांत तुजो मोग करतली आनी तुका मानान लेखतली म्हूण भास दिता. तुमी पवी सभे हुजीर एकामेकाक दिल्या ती काबलात सर्वेस्पर आपल्या दयाळपणान तीर करूं आनी तुमकां आपल्या आशिर्वादांनी भरूं. जे देवान जोडिलां ते मनशान मोडी नये. आमेन. ह्यो मुदयो तुमच्या मोगाची आनी विश्वासाची खुणा म्हूण तुमी एकामेकाक दिवंक वेतात तांचेर सर्वेस्वर आपलो आशिर्वाद घालूं.
प्रेमल म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कणामण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवें. हेन्वीन म्हज्या मोगाची आनी विश्वासपणाची कुणामण ही मुदी तुका दिता बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. मोगाळ बोनोणी बेणीनो एनवीन आनी प्रेमल लग्न संस्कारांत ही एकवटल्यांत तांकां आमच्या मगणाची गरज आसा तशेंच देवाचो आदार आनी कृपा तांकां गरज आसा. तर आतां आमची सोर मागणी आमच्यो गरजो सम्या उजेर उसारून सांगया. सर्गींच्या बापा ह्या संवसारांत मोगाचें आनी एकवटाचें राज स्थापीत करच्याक तुवें भाग्यवंत बापा साहेबाक बिस्पांक याजकांक आनी धार्मीक भावा भयणीक दिसलाय. ह्या तांच्या वावरांत तांकां उर्बेवंत कर आनी तुज्या मोगान बर म्हूण मागता. जवाब बापा आमचे मागणे आयक. बापा आमचे मागणे आयक. हेन्वीन आनी प्रेमल तांचे मदलो लग्न बांद तीरसावन दीस वेता वेता तांचे मदलो मोग सोडून वचूं. त्या पवित्र मोगाचे गोडसाणेन ती सदांच दोशी जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. हेन्वीन आनी प्रिमल स्वताच्या नितीच्या मेटांनी चलूं मोगाच्या आनी समाधानाचे जिणेन परजळूं गुणेस्त भुरग्याची आवय बापूय जावन ती पुलो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. पती पत्नीचो एकवट क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक लक्ती जाता म्हूण तुवें शिकयलाय. हेन्वीन आनी प्रिमल हांचो खासारी जिविताचो संबंध जेजू क्रिस्ताक आनी पवित्र सभेक आसच्या संबंदा बरी अशें तांचे कुटुंब एकवटाचे आनी मोगाचे एक आदर्श जावं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सगळ्या काजरी सोड्यातय मोग आनी विश्वास रास करूं म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आज हांगासर लग्नांत एकवटल्या होकल्या न्हवऱ्याच्या आवय बापायचेर आनी हांगासर अशा समेत सांद्यांचेर तुजो आशिर्वाद घाल. ही सगळी एकवटान रावूं आनी माया मोगान जियो म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा एनवीन आनी प्रेमल लग्न संस्कारांत ही एक फोटो आज एक नवें कुटुंबांत हाडूंक आयती जाल्यान तांचेर तुजो भरपूर आशिर्वाद घाल. तांकां तूं राख आनी सांबाळ. तांणी काडलेले मेळ तुज्या आदारान काडच्याक गरजलो आदार आनी कृपा तांकां तूं पटय आनी विस्तार बेसावणे आशिर्वादान तांकां बोर म्हणून तुजे लागीं परत मागता. हांव क्रिस्तांव आमच्या सम्या मरी फात. आमेन.
बलिदान सर पदवेदारा देव बाप्पा मानता तसले जाव म्हणून मागाते हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि महिमे आमच्या होई सर्वेच्या गावा सरीस्वर मानून घेऊ. प्रितीच्या बाप्पा संत स्मरीत काळजान आम्ही तुका ओपता ती देणी दयाळपणे मानून घे. लग्न संस्कारात तुवें आमच्या भावाक आनी भयणीक एकठांयलाय तर तूं तांचो करो बापय देखून तूंच तांकां सदां एक उडली माई पसन सांबाळ. हे आमी मागता जे पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा देन वसूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी ससनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्वते जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. ओ कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो तुज्या देवसैमान जेजू सवे मनशांक वांटो दिवंक येवजिलय तुवें आनी तांकां करूं जेजू संगती तुजे महिमेची दायजी सर्गी. देखून जेजूच्या मरणा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं एक नवो करार तुजे परजे लागीं स्थापलोय ताच्या काळा काळी. पोत्रावरती येवजण ही तुज्या मोगाची त्या तुज्या उत्तम देण्याची दादल्या बायलेच्या लग्न संस्कारांत सुपळपणा तुवें आमकां दवरली. असो लग्न संस्कारा वरवीं तुजे येवजण सो आमकां उडास येता आनी तुज्या उदार देण्याची काळजांत आशा वाडता. देखून सगळ्या दुतां आनी भक्तां सांगाती तुझ्या मोगाचे कीर्तन निरंतरी एका स्थळान आमी गायता. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्रत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन कस्त मरण सोसून वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे बसो समर्पूंची. तेच फ्री जेवण जाता आसतना काल्स घेतली कुनव्यान दिन वसलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी तें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी ससणी कराराचें रगत पातकांचें बुकसणें मेळच्याक तुमचें पसत आनी समेस्त मनशां पसत तें वरवतलें हें म्हणजे उडा आसा करात. पावर तसो गोड परगटूया. Son
जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभा तुझे पुनर्जीवन होऊन आम्ही बदलतो तुझ्या येण्यात सोन्याचे चूक आम्ही अर्पिता बापा जीवच्या मरण असो आणि पुनर्जीवनपण असो आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि सोडवणची कास तुका समर्पिता तुझे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वसता आनी जेजूची पोडेर कसो तेला आमा समेस्ता पवित्रात्मर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता सर्वेश्वरा अख्ख्या पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उगडास कर आणि लियो आमच्या भगेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळी बापा आणि सगळ्या याजाकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगान वाडय पुनर्जीवनपण असो बरोबर सुदारून मेल्यांत ती आमच्या भावा बहिणीची काकूळ कर तांकां तुजी इश्टगती मेल्या समेस्तां तुजें परस जळीत मुखामोळ पळोवंक फाव कर आम्हा समेस्तांची दया कर आमी मागता आमकां मरे देवाची माये भगेवन तुजे तिचो पती भगेवन दमता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्या जेजू संगता त्यास जेजू दय पवित्र रत्नाच्या एक कोणान सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना आमच्या सुमेल शिकलेल्या मागण्यात आम्ही संगता म्हणया आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाम पवित्र जावं तुझे राज्य येवं तुझी खुशी सगळ्या जगात तुझी संसारात जावं आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्या शिकाव तशें आमचे पातळा बोगूस आनी आमकां तळमेल पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार व्हंकले न्हवऱ्याचेर देवाची विशेष कृपा मागणी आमकां मागता त्या खातीर व्हंकले न्हवऱ्यान दिमी घालची पवित्र बापा मनशाक तुज्या सारक्या सर आसतना तुवें दादलो आनी बायल करून तांकां रचली दादल्यान आनी बायलेन कुडीन आनी काळजान एक जावन तुवें दिल्लें काम संवसारांत शाती पावोवचें म्हूण तुवें थारायलें देवा तुज्या मोगाची येवजण कळीत करूंक तुवें तुजे परजे कडेन केल्ल्या खररसो उपकार पत्नीच्या मोगान दाखोवन दिलोय आनी क्रिस्ती संस्कार स्थापसो वेळ पावतस तसो भावार्थ्यांचो लग्ना संबंध जेजू आनी पवित्र सभे मदें जोडलेल्या लग्ना संबंधाचो उपकार जावचो म्हणून तुवें थारायलें तर हेन्वीन आनी प्रिमल लिनेट तुज्या भुरग्यांचेर माया मोगान तुजो हात दवर म्हूण आमी मागता बापा लग्न संस्काराच्या संबंधांत आज ती भितर सरतात तर तुज्या मोगाची देणी ती एकामेकाक दिवं आनी एका मनाची आनी एका काळजाची जावन तुंच तांचे मदें आसाय म्हूण ती एकामेकाक दाखोवं आपूण बांदूंक हाडटात तें कुटुंब मिनतीन ती सांबाळूं आनी शुभ वर्तमानाचे शिकवणे प्रमाणे आपल्या भुरग्या बाळांक ल्हान व्हड करून तुज्या सर्गींच्या कुटुंबाचे सादे जावंक ती तांकां तयार करूं आनी तुजे दुवे प्रिमल लिनेटाक तुज्या शुभाम देण्यांनी बर पत्नीचे आनी आवयचे आपले कायदे पाळून आपल्या कुटुंबाक आपल्या निर्मळ मोगाचे उर्बेन ती सांबाळूं आनी आपल्या सगुणांनी ते सोबोवं याय तुज्या पुता हेन्वीन रिशलाचेर तुजो सर्गींचो आशिर्वाद घाल विश्वासी पती तो जावं आनी करो बापूय कसो आपल्या भुरग्यांची तूं जतन घेवं मोगाडा बापा तुजे मुखार लग्न संस्कारांत एक जावन तुज्या पवित्र जेवणांत वांटो घेवंक ही तुजी भुरगीं अत्रेकतात तशेंच ती एक दीस सर्गींच्या सुखांत एकपणांत वांटो घेवंक फावो क्रिस्त आमच्या सम्या वरवीं समय जेजू क्रिस्ता तुज्या धर्मता मुळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्ही पोय सभेच्या भवर्ताचेर दिश्ट घालय आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक कोटान सांबाळ
तुझी तर दोडसलयताय सुसनाच्या सुसनाके सम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो मग सबूर जाऊन एकामेका शांती दियात. देवाची शेये संसाराचे पाप कटेले आमची कातूत कर. देवाची शेये संसाराचे पाप कटेले आमची कातूत कर. देवाची शेये संसाराचे पाप कटेले आमकां शांती दे. पळया हो जावन आसा सुमी जेजू क्रिस्त बरो गवळी आमचे जिवीत सोडून व्हरता, आमकां मार्गदर्शन दिता आनी आमचो मोग करता. या बऱ्या गोळी जेवणाक आपण लभलेली आमी सोर सुभागी. Yemoja kalzam, Jesus sarvondara. Yemoja kalzam tani vida tenzagan, Jesus sarvondara. Somya moja moka tuzo avokata, maka soglus diga. Tuka shita tuka silga lega itu kalzan moja kalzan Jesus sarvondara. Yemoja kalzan tani vida tensaga Jesus sarvondara. प्रार्थुया. सर्गींच्या बापा हॅनविन आणि प्रेमल तुझ्या पुता आणि दिवेच्या लग्नाच्या दिसा संतोषान तुझ्या जेवणात आम्ही वांटो घेतला. या दोन्ही जण्यापासून तुका दिन वसून विश्वासान आम्ही तुझ्या लागी मागता. लग्न संस्कारांत एक जाली आमची भाव बहीण सदा तुका एकवटली राहू आणि आपल्या लग्न बेसंतल्यान तुझे नाव आणि तुझं मोग मनशांक कळीत करूं. जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. पदवेदार देव बाप आपल्या संतोषान तुमकां बरो आणि तुमची भुरगीं बाळां तुमचे इनाम जावंक निर्मो. देव सुखांत तसेच दुखान तुमची काकूट करू आणि तुमकां आदार देव. देव पवित्र तुमची काळजा आपल्या प्रतिमोगान सदांच बरो आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालो. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडता. देवाचे वडुकार. Mogo, mogo, kiedyś wolnonoso, Tania Alicję modlą. Zagatanco, dewan pawokielno, Jejka kani divco. Seirik solno, tańcze wody zalno, a
खातीर पर्यंत आनी पाळचो लग्ना संस्कार पवित्र सभेक मेळ्ळो कृपे तांकां सदां बोलचो देवा जोडला ते मनशाक पडूंक जायना लग्ना मनशाक पडूंक जायना लग्ना बेजा एकवट मोरा पोरया पुत्र सावे Bagion Ustacie Kurwy, Niwaram Kamcie Dewa, Amsta Zuszmanantnej Bapaci, Putacie, Poły, tak będzie nami. Amen. सदांच आशेन आमी रावताली दिसवो येवूंक आयचो तशीच देवा लागीं मागताली एकवट जावंक आमचो